शिवोले तारी भाट हांगासल्ल्या नुस्तें भाज्यो विकपी बायलांक टॉयलेट आसा, पूण ते पत्रे लावन बंद दवरिल्ल्यान तांची सामकी गैरसोय जाता. गोमंतक टीव्हीच्या खासा तिचे मत ह्या कार्यावळीत घेतिल्ल्या मुलाखतीत ही समस्या उक्ताडार आयली. पळोवयात हो खास रिपोर्ट. एक टॉयलेट ना, काय ना बाय, कितें आमी अशे हेजेर बसता, रस्त्यार बसता, एक आमकां आसरो ना, कांयच ना. हे आतां इतलो सोंपो व्हरता, इतले आमदार जावन गेले, कितें फायदो? आमी ह्या वताक हांगा तळटळटा. आमी सांगलें एक सोंपो व्हरा, आमकां एक आसरो दिया, कितें तरी दिया. कितें आसा बाय, कांयच ना. आनी बसली आतांचे एक दीस संडास घालून आमकां खंय वयचें पडटा. एक कोणाचें घर लागीं आसा तें घरा वयता. तारीबाट शिवोले हांगासर आमी आसात, आनी हांगासर खुबशे बायलां कडेन जेन्ना आमी उलयली तेन्ना आमकां कळ्ळें की हांगासर मेन जी समस्या आसा ती म्हणल्यार हांगासर जी भाजी विकपाक किंवां नुस्तें विकपाक ज्यो बायलो हांगासर बसतात तांच्या खातीर हांगा टॉयलेट ना. आनी हांगासर फाटल्यान आमी पळोवंक शकता की हांगा एक टॉयलेट आसा, बट टॉयलेट सद्याक बंद आसा आनी ताजो कांयच उपयोग ना हांगासर. म्हणजे बायलांची जरी मागणी असली की टॉयलेट जाय आमकां, तरी सुद्दां टॉयलेट आसून देखील हांगासर ही जी समस्या आसा ते हांगासर कोण सॉल्व करपाक पळयना. मेन म्हणल्यार आसून सुद्दां. सो म्हाका दिसता सरकारान हाची दखल घेवची गोमंतक टी व्ही वरवीं, आनी हाचेर बेगीनच्या बेगीन तांकां कितें तरी तांचेर उपाय काडून दिवचो तांच्या खातीर. आनी हांगासर ज्यो बायल्यो आसा त्यो सकाळ पासून हांगासर कामा खातीर येतात. सकाळीं येतात ती तांकां आख्खो दीस हांगा रावचें पडटा, आनी मेन जे प्रोब्लम आसा ते टॉयलेटाचे हे तांचे सॉल्व जायना. तर हांगासर आमी पळोवंक शकतात की फाटल्यान हांगा टॉयलेट आसा आनी ताची हालत कितें ती तुमी पळोवंक शकतात.